हे बरें काम ताणें करून दिलां आनी त्या खातीर आयच्या ह्या दिसा पळय फाटल्यान थिंगा कोण तरी भरपूर सुणे भोगता हांकां काडपा खातीर आमी चीफ मिनिस्टरा कडेन स्पेशल मिटींग हांवें केल्या तेतूच आनी सांगपाक खोशी दिसता की मुख्यमंत्री एग्री जाला की आमी डॉग रिहॅबिलिटेशन आनी केअर सेंटर करपाची गरज आहा आनी हांकां व्हरोन थिंगा दवरून तांकां भरपूर घाये जाल्ले आहा अशे जितके सुणे स्ट्रे डॉग्स हिंगासर आहा कोस्टल बेल्टाक रायट फ्रॉम मांद्रे टील काणकोण बिचांचेर आहा बिचा वयर आहा बाजारान आहा हॉस्पिटलांनी आहा हेल्थ सेंटरांनी आहा सगळ्याक आहा कंप्लीट फीश मार्केटान आनी मीट मार्केटान इतले सुणे भरलेले आहा लोकांक एवरी डे डॉग बायट जाता आनी अशें तांकां खुबशे सुण्यांक हांवें पयला घाये जाल्ले आहा आनी दीस इज गोइंग टू बी ओनली रेबीज केस which will increase in the state of Goa. The other day I had come to know there was one rabies case in GMC. तो भुरगो असो जालो खंय की तो सिस्टरींग पासून चापपाक वयतालो ताका बांदून घालचो पडलो सो अशें जावचें न्हू गोंयांत म्हणून हे सगळे जितके स्ट्रे डॉग्स आहा हांकां काडपा खातीर मुख्यमंत्र्याक सांगलां आनी तुवें स्पेशल अटेन्शन दिवचें पडटलें कित्याक आयज आमी पळयता स्टेटीन की सगळ्याक आन्सर म्हणटा पळय तो मुख्यमंत्रीच दिता अशें दिसता की दुसरे मंत्री जे आहा खुबशे मंत्री जे आहा ते काम करिना आतां सुण्याचे तेणेच जबाबदारी घेतल्या मंत्री आसतना जबाबदारी तेणें घेतलेली आहा आनी हे म्हाका दिसता आमी फुडें व्हरपाची गरज आहा आनी जे मंत्र्यांकडे खाती आहा ते काम करिना हे हांव स्ट्रेट सांगता फाटल्यान उलयना तेणी म्हाका दिसता काम करपाची गरज आहा आनी अशे स्ट्रे डॉग जर वाडत जाल्यार बरे ट्युरिस्ट खंय येतले आमचे गोंयांत आमचे लोकल पासून आर ए डेंजर दिल्ली सुप्रीम कोर्टान पासून सांगलेले आहा आमचो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडियान की जे रेबीज केसीस वाडल्यो दिल्लीन आनी जे स्ट्रे डॉग्स वाडत गेले तांकां केअर घेवपाची गरज आहा तांकां शेल्टर होम आसपाची गरज आहा हे हांव आदीसून उलयता पूण खुबशे जाण उगीत रावतले कित्याक देर इज अ लॉ म्हणून बट देर इज नो लॉ वीच सेज दॅट इफ द डॉग्स गो ऑन biting the tourists and the locals, you are just going to keep quiet. They have got wounds on their body. Nobody is interested in those wounds. लोक म्हणटा we care for the dogs and we are putting food for the dogs. जेवण घातले म्हणून जायना. तेंची मरामत कोण करतलो? तेंका घाये जाल्या पळय ते कोण पेकयता?